प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसती म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातवाचो 13वो आविस्वर वड 40:4-40:6 पर्यंत 44-46. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. एका शेतात लिपलेलो आसलो एक तेवो मेळटोच तो नव्यान लिपून दवरून आनी इतलो खुशाल जावन की वसून मागीर आपल्या कडेन असले तितलेय विकून आनी परत वसून ते शेतूच विकते घेता ते कोण एकल्या मनशा परी सुर्गीचे राज मोतयाची वपार. तेच भाशेन एक उच मोलाचे मोती मेळोन फुडें वसून आपल्या कडेन असले तितले विकून आनी ते मोतीच विकते घेता त्या नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतो एका वेपाऱ्या सारखे सुर्गीचे राज. भाव भयणीनो, आयज जेजू आमकां दोन वपारी घालता. एक तर तो म्हणटा जो मनीस आपले एक लिपलेलो आसलो एक धेवो मेळलो एक जागो मेळता ताका आनी ताका जेन्ना तो लिपलेलो धेवो जो मेळता तो पोत्तून घालता जमनीर आपले कडेन जे आसा ताजे कडेन तो विकता आनी तें शेत घेता. तेच भाशेन म्हणटा हें जावन आसा सुर्गींचें राज. आनी एक फावटी तो आनी एक वपार घालता म्हणटा सुर्गींचें राज एका वेपारा सारकें एका वेपाऱ्या भाशेन सारकें तें. तो वेपारी कितें करता ताका एक उंच मोलाचे मोतीन मेळटा पूण ताचे कडेन पयशे ना ताचे कडेन तो ते मोती घेवपाक ताचे कडेन पयशे ना. तर तो कितें करता तो सगळें आपलें विकता सगळें जें आसा ताचे कडेन विकता ते सगळे पयशे जमा करता आनी ते उंच मोलाचे मोती तो विकून घेता. आनी जेजू म्हणटा तेच भाशेन जावन आसा सुर्गीचें राज. भाव भयणीनो, आयज जेजू ह्या दोन वपारी वर्षी आमी जी आमकां सांगल्या त्या वपारी म्हणून आमकां कितें शिकोवन दिवंक सोदता तो म्हणटा सुर्गीचें राज जावन आसा जे आमी सगळे आमच्या जिवितांत सगळें आमी पयस करून आमी तें सुर्गीचें राज चिकून घेवन आमी तें सुर्गीच्या राजान भितर सरता खुशी आमी भितर सरता. भाव भयणीनो, जेजू जावन आसा तें मोलाचे मोतीन जेजू जावन आसा तें एक शेत ज्या शेतान एका मनशाक एका नवेन कितें ताका एक थेवो मेळ्ळा तिचोर ताका कितें बरें कितें वालोराचें मेळ्ळां त्या शेतान पूण तें ताजें शेत न्हय म्हणून तो परतून तो थेवो तें कितें जें मेळ्ळां ताका वालोराचें तें भितर जमीन घालता आनी तें आतां शेत घेता. आतां ताका शेतूय मेळटा आनी तें वालोराचें मेळटा. तेच भाशेन भाव भयणीनो जेजू म्हणटा ताजें राज ताचें उतर जेजूचें उतर जावन आसा त्या मोतयां भाशेन त्या शेता भाशेन. भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां हो आमच्या सुर्गीच्या बापाचो अशी मेन नासलेलो मोग आमी फावो करता आमी आपणायता ताची काकूत आमी आपणायता आमी ती देवान आमचो इतलो मोग केला आपल्या एकल्याच पुत्याक ह्या संवसारान धाडला आनी ताणें आमकां इफेन आमचें मन करून ताणें आमकां स्वर्ग उक्तो केला जेन्ना ह्या उतराची आमकां सजमणी मेळटा भाव भयणीनो आमी कितें करतले आमी आमच्या जिवितांत हे सगळें जें आमी फाटल्यान धांवता तें आमच्या पयशा वयर आमच्या पयशा कडेन धांवता आमच्या भाटा बेसां कडेन धांवता आमच्या गाडयो कडेन धांवता आमच्या नांवां आमच्या फामार जें आमकां सगळें आमकां ह्या संवसारान मेळटा तें आमी सगळें सोडून आमी आतां देवाच्या राजान देवाच्या उतरा फाटल्यान आमी धांवता तें उतर फकत फाटल्यान धांवना फकत उतर उलयना फकत प्रेगादोर आनी जे शिकोवन दिता तसले मनीस जायना आमी जाता हें उतर पाळटा तसले मनीस. कित्याक भाव भयणीनो जेन्ना हें देवाच्या उतराची सजमणी मेळटा आमी हें उतर पाळपाक खमेस करता हें जैतिवन जिवीत आमी जियोंक पावता आनी जेन्ना आमी हें जैतिवन जिवीत जियेता आतां आमी ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक पावता. भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन जेन्ना आमी आमच्या घरान कोणी येता
आमी तांगा कितें आमी आमचे जेवण रांदलां तें आमी दिता. तो लोक म्हणटा आमकां तुवें बरें रुचीक जेवण केलाय, ती बरी केक तुवें केल्या ती एकदम बरी रुचीक केल्याय. म्हाका सांगताय खंय करपाचें तें, आमी धांवता ताका आमी सांगता हें केलें, हो हें पीठ घालें, ही साकर घाली, हो चॉकलेट घालो हें, आनी म्हणटा आमी कितें रांदलां तें, कितें चिकन रांदलां तें आमी सगळ्यांक दुसऱ्यांक सांगपाक आमी एकदम खोशी जाता. आमकां आमकां ती उमेद येता. आमी कोणाक कोण आमकां सांगता अरे बरी केक केल्या, बरें रांदलें, आमी आमचें तोंड उक्तें कोत्ता आनी आमी ताका सांगता अरे बाबा हें रांदपाक अशें करूंक जाय तशें करूं. आमी सगळीं उर्बेन सांगूंक सोदता. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना हें देवाचें उतर आमच्या काळजांत रिगून रावता, खरेंच ह्या उतरां वरवीं आमचें जिवीत बदलता, आमचें जिवीत जेजू सारकें जाता, आमी हें जैतिवंत जिवीत जिवंक आमी कमेस कोत्ता, तेन्ना लोक आमचे कडेन येता आनी लोक आमकां विचारता अरे बाबा तुजें सगळें जिवीत एकदम बदल्लां, तूं आतां एकदम एक जैतिवंत जिवीत जियेताय आनी तुका आतां सगळें तुका पयत जाल्या, तूं एकदम खोशी आसाय, तूं एकदम शांतीन आसाय, तुका कसले त्रास ना. हांव जाणा तुका त्रास आहात म्हणून, पूण तूं एकदम खोशी आसाय, तूं एकदम शांतीन आसाय, हाचें कारण कितें? आनी तेन्ना आमच्यान तोंड उक्तें करून सांगूंक जाता की आमचें जैतिवंत जिवीत हें कारण कित्याक आमी एकदम शांतीन आसा, एकदम खुशालकायेन आसा, जेजू जावन आसा, ताचें उतर जावन आसा. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना लोक आमचें उतर आयकता, जेन्ना हें आमचें जिवीत पळोवन लोक आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक लागता, तेन्ना की आमी खरेंच हें देवाचें राज परगट करपाक फुडें सरता. आमी हें देवाचें राज, जेजूचें राज, ताचें उतर सगळ्या कडेन दिवपाक आमी भावुरता. भाव भयणीनो, आयज जेन्ना जेजू आमकां ह्यो दोन वपारी घालता आनी आमकां सांगता की मोतया भाशेन आनी त्या जागो जे ज्या जाग्यार तांकां एक थेवो मेळ्ळा आनी ते आमी विकून तें भाटो तें शेत घेता, तेच भाशेन जेन्ना आमकां ह्या उतराची, जेजूच्या जैतिवंत जिविताची आनी हे उतराची आमकां सजमणी मेळता आनी आमी खरेंच हे जिवीत जियेता, तेन्नाच की आमी जेजूच्या राजान, ह्या सुर्गींच्या राजान भितर सरता. आनी आमी आमच्या उतरा उर्बी, आमच्या कोण्या उर्बी, आमच्या चिंतना उर्बी आमी आतां दुसऱ्यांक ह्या जिवितान आमंत्रण दिता आनी तांकांय हे सुर्गींचें राज भोगूंक आमी भावुरता. आयज तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडता की आमी सगळीं ह्या देवाच्या उतरान रिगून रावतले. फकत आमी आयकोची ना, पूण आमी उतर पाळतले आमच्या जिवितान. आनी हें जेन्ना आमी पाळतले, आमी बरी खबर दुसऱ्यांक दिवपाक आमी भावुरताले. हे जेजूचें राज फुडें सरपाक, हे जेजूचें राज ताच्या उतरां उर्बी आमकां आमी सगळ्यांक ही बरी खबर दिवपाक आमी भावुरताले. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक, तुमकां तुमच्या फॅमिलीक, आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग, आमच्या सर्वंडारा जेजूचो आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमकां सगळ्यांक हांव